सुटका चॅप्टर 17. सर्वेस्पराच्या हुकुमाक पाळो दिवन इज्रायेलाच्या भुरग्यांचो आख्खो जमो सिनायच्या अरण्यांत पेडणें केल्लें तें सोडून फुडें वचपाक वाटेक लागलो. आनी रेफिदिमाक तांणी पेणें केलें. थंय लोकांक पिवंक उदक नासलें. देखून तीं मोयजेसाचेर अशें गुणगुणूंक लागलीं, आमकां पिवंक उदक दी. मोयजेसान तांकां जबाब दिलो, तुमी म्हजेर कित्याक गुणगुणटात? कित्याक म्हूण तुमी सर्वेस्पराची परिक्षा करूंक सोदतात? पूण ताणें तानेच्या वळवळ्यांनी लोक मोयजेसाचेर आड उलयत आसलो. तांणी म्हणलें, कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडून हाडलीं? आमी हांगा तानेन मोरच्याक आमच्या भुरग्यां आनी गोरवां बरोबर? मोयजेसान सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणें म्हणलें, ह्या लोकांक हांवें कितें करचें? आनी मातशें रावल्लें हांव जाल्यार तीं म्हाका फातरावंक लागतलीं. सर्वेस्परान मोयजेसाक म्हणलें, इज्रायेलाच्या थोड्या जाणट्यांक घेवन लोकां मुखार चल. नदीक मारलेलो तो दांडो हातान धरून वच. थंय होरेबाक पावतच तूं हांव तुमचे मुखार खडपार आसतलो. खडपाचेर मार आनी तांतल्या लोकांक पिवचे खातीर उदक भायर सरतलें. इज्रायेलाच्या जाणट्यां मुखार मोयजेसान अशें केलें. ह्या जाग्याक मासा आनी मेरिबा म्हूण नांव दवरलें, कित्याक इज्रायेलाचीं भुरगीं थंय गुणगुणलोलीं आनी तांणी सर्वेस्पराची परिक्षा केल्ली म्हणून सर्वेस्पर आमचे वाटेन आसा की ना. उपरांत अमालेकीत लोक आयलो आनी रेफिदीम म्हणटात थंय इज्रायेलाचेर तांणी आक्रमण केलें. मोयजेसान जोशुआक म्हणलें, थोड्या मनशांक वेंचून काड आनी फाल्यां अमेलिकितां कडेन लडाय करूंक भायर सर. इतलें म्हणसर सर्वेस्पराचो दांडो म्हज्या हातान धरून हांव दोंगराचे तेंगशेर रावतां. जोशुआन मोयजेसाक सांगलेलें तशें केलें. अमेलिकितां कडेन लडाय करूंक तो भायर सरलो. त्या म्हणसर मोयजेस, आरोन आनी हूर दोंगराचे तेंगशेर गेले आनी जेन्ना मोयजेस आपले हात उबारून दवरतालो तेन्ना इज्रायल जिखतालो. मोयजेसाचे हात थकले तेन्ना तांणी ताचेशीन एक फातर हाडून दवरलो आनी तो ताचेर बसलो. आरोन आनी हूर मोयजेसाच्या हाताक धरून रावले, दर एके वाटेन एकलो, आनी अशें दीस पडों पर्यान ताचे हात थीर रावले. हे भाशेन जोशुआन अमालेकाचेर आनी ताचे परजेचेर तरवारी जैत व्हेलें. तेन्ना सर्वेस्परान मोयजेसाक म्हणलें, ह्या जैताचो फुडाराक उगडास उरच्याक ही घडणी एका पुस्तकाचेर बरोवन दवर, आनी हांव मळबा खाल अमेलिकितांच्या उगडासाचो सामको भस्म करून उडयतलो म्हूण जोशुआक परतून परतून सांग. मोयजेसान एक वेदी बांदली आनी तिका सर्वेस्पर म्हजें शिंवासन, सर्वेस्पर म्हजो बावटो म्हूण नांव दिलें. ताणें म्हणलें, सर्वेस्पराचो बावटो उंच उबारून दवर. अमेलिकित्यां विरुद्ध सर्वेस्पर पिणकेचे पिणकेक झुजत रावतलो. देवाचें उतर हें.